मिसाची पेटी सुरुवातीक आमी गायन घेवया A7. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, कालच्या दिसा पवित्र सभेच्या जल्माची परब आमी मनयली, पवित्र आत्म्याची परब. आनी ह्याच पवित्र आत्म्याच्या येण्या वरवीं आमची पवित्र सभा जल्माक आयली. आनी आयच्या दिसा पवित्र सभा भागयोत आंकवार मारया पवित्र सभेची आवय म्हूण पाचारता. आमी देवाक दिनवासुया. हीच आमची सर्गीची आवय, हे पवित्र सभेची आवय आमकां फावो केली देखून आनी तिच्या आसऱ्याकार रावून आमी आमची मागणी देवाक उबारूंक जातात. तिचे सरशी आमी देवा सरशी पावूंक जातात. हें वळखून घेवंक ह्या आयच्या मिसा बेटीन आमकां कृपा मागुया. आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोद पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गूढ अपराध. हे पासून भाग्योन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. आमी मीस भेटयता रोजारियो आनी फ्लोरिना नोरोना हांच्या ओतम्या पासत. तेच परी आयच्या ह्या मिसान आमी मागता काजाराचो दीस मनयतल्या फ्रांसिस्को आनी दामियाना देखुना हांचे पासत. आपलो वाडदीस, पयलो वाडदीस मनयतल्या जेल्विसा गॉमेस ह्या सुपुल्ल्या भुरग्या पासत आमी मागता. तेच परी मिस मिशेल फेर्नांडीस हांचेय पासत आमी मागता. हे वेळार उबारुया कोरोना वायरस हे पिडेन बोडबोलटले पिडेस्त. तांकांय ह्या जेजूच्या रोगता वरवीं सुटका दी म्हूण बापा लागीं मागुया. काकूत्सर देवा, आमी भोव सोक्त भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमचे असोक्तायेन आमकां बोड दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजभोग चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप.
जैतुनाच्या दोंगरार तावन शीस जेरुसलेमाक व्हरतले. एका सोनवाराचे वाटे इतलो हो दोंगर जेरुसलेमाक लागीं उरता. शारांत भितर सरतोच ते रावताल्या ते उंचल्या कुडांत गेले. ते हे पेद्रू, जुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलीप, तोमे, बार्तोलोमेव, मातेव, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी उर्बेवो शिमाव आनी जाकोबाचो पूत जुदास. जेजूचे माये मारये आनी ताचे भाव भयणी बरोबर तशेंच हेरां अस्तोऱ्या सांगाती ते सगळे एकाच मनान मागणें करीत आसले. देवाचे उतोरे. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वखणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा. ताणें ल्हानवेक चाकोणणीचेर दिश्ट घाली, सगळ्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर बोलिश्टान म्हाका केलीं ओजापां, ओवीत ओर्चीस सदां ओर्चीत ताचें नांव. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वखणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा. आपली भोक्ती करतल्या तांय आमचो देव पिडके पिडकेन काकूट दोया दाखयता. आपलो बोलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पोर काळजा मना गोर दवरतल्याक धांवडायता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वखणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा. उद्गार. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui उघड दोनयांची काळजा, देवू तुझ्या पोटाची उतरार. उघड दोनया आमची काळजा, घेऊन तुझ्या पोटाची उतरार. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जिवावा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. भोयमा तुका सौम्य. जेजूच्या कुर्साशी ताची आवय, ताची आवयची भयण क्लेफसाची पोती मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पडोवन जेजून आवयक म्हणे, वस्तुरी हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणे, ही तुजी आवय. आनी ते वेळार तान शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. ह्या उपरांत सगळे संपाडले म्हूण जाणो जावन पवित्र पुस्तक संपूर्णायेन खरें जावचे खातीर जेजून म्हणे, म्हाका तान लागल्या. शिरक्यान भरलोलें दोंडूल थंय आसलें. ताणी शिरक्यान बुडयलोले एक आडोंबे बडयेक लावन ताच्या तोंडाशी पावयले. शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हणे, संपाडले. आनी तकली बागोवन ताणें प्राण सोडले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी पावलो,
जशें सुरवेकूच आमी आयकलां, कालच्या दिसा आमी पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब मनयली आनी ह्या आत्म्याच्या येण्या वरवीं पवित्र सभा जल्माक आयली. आनी आयच्या दिसा हीच पवित्र सभा आंकवार मारया ही पवित्र सभेची आवय म्हूण समरमणी करता. मोगाच्या भणी भावनो, आंकवार मारया जेजूची आवय आनी आंकवार मारयेन जेजूक सांगात दिलो. आनीक जेजू जेन्ना मरून स्वर्गार गेलो वो मेलो तेन्नाय आपल्या ह्या जेजूच्या शिसां बरोबर ती सांगाताक आसली. मागणे करून तांचे बरोबर वेळ सारताली आनीक पवित्र आत्म्याच्या येण्याक तिवूय रावताली. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत धर्मदुताच्या इतिहासान हीच घडणी आमी पळयल्या. आंकवार मारया शिसां बरोबर आसा आनी हेच आंकवार मारयेक जेजून ह्या आपल्या शिसांची आवय म्हूण दाखोड केली. खुर्सामुडी हें आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत पळयता. आंकवार मारया एक मुखेल भाग ह्या जेजूच्या जिविताचो आनी हेच आंकवार मारयेन ह्या जेजूच्या जिवितान वांटो घेवन आमकां तिणें दाखयलें की आमी मनशां जावन ह्या संवसारांत चलतना देवाची खोशी करूंक जाता. आनी इतलेंच न्हय, आपल्या पुता लागीं मागून आमचे मागणे हो पूत आयकता हें आमकां तिणें दाखोवन केलां. मोगाच्या भणी भावनो, कालच्या दिसा आमी आमच्या पाप साहेबान सगळ्या संवसाराक ज्यो आंकवार मारयेच्यो सुवात्यो आसात, जंय आंकवार मारया दिश्टी पडली, जंय देवसांव चलता व्हडा प्रमाणान, थंय तान आनीक रोमाक रावून ही तेरसाचे मागणे केले. ह्या संवसारा पासत पवित्र सभा ओळखून घेता ही आमची पवित्र सभेची आवय आनी हीच आवय आमचे मागणे आपल्या पुता सोशी पावयता, विनंती करता. मोगाच्या भणी भावनो, आमी ह्या आंगाता वेळार आमची आंकवार मारयेक सुर्गीचे आवयक फुडें घालून मागुया. माई, माग तुज्या पुता लागीं आमकां ह्या वायटांतली निवारो. आनी दुबाविरेत जे खाना गांवांत घडले ते आमच्याय जिवितान ह्या संवसारांत घडटले. असलेच विजमीत आमच्याय ह्या दोत्तोरेर कर म्हूण आंकवार मारयेचे विनवणेन आमी मागुया. सदांच आमकां ती सांगात दिता, सदांच आमचे बरोबर ती आसा. आनीक हेंच आश्वासन आमी धरून तिका फुडें घालून तिच्या पुता लागीं विनंती कर म्हूण आमी मागुया. हेंच करूंक ह्या आयच्या पवित्र बलिदानांत आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा मागुया अशें जाता. भेटवणी वेळार आमकां घेवया C11. तुझे
म्हज्या भयणी भावनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलेंय जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पयस सभेच्या दावांत सोर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताची आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्ताच्या वैभवा खातीर तूं वजापूत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्योंत आग्वार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिनवासणेचें गीत गावून तुजी खोनवाडाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक पृथ्वेचेर कितली व्हडती तुजी विजमिता. सरोकाडी मनशाताय कितली अप्रमेत तुजी दोळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर तुवें काकृतीन नदर घाली आनी असो सर्वणार मनशाकुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताची उदेशी देवदूताचो दलबार संतोसान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेश्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नवे आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकाचे भक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू, तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुज्या येण्याक आमी अंतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फलिंदारी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोवया.
पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर। आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता। आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरून दिता आनी सरकाडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर। जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन। आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्ले प्रार्थन विस्वासान म्हणुया। आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिश्टपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार। सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार। दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशानत रेखता। तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय। कित्याक राजवडकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां। सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ। सजियता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन। सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं, तुमचे सोबे आसूं। एकामेकाक मोगान शांती दिवया। देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर। देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर। देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी। ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती। ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी। सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली। दिनवासतांव आनी आर्गां दितांव ह्या म्हज्या काळजान तूं आयलाय। हेच तुजे कुडी रोगतान म्हाका तुवें दादोशी केलाय। आंकवार मारया आमची आवय करून तुवें दिली आनी हेच पवित्र सभेची आवय तिका केली। आमी तुका दिनवासतांव जेजू। आमकां शेवूंक तुका मेळना, ह्याय आमच्या भावा भयणाक जाता तितले बेगी जेजू तुका शेवूंक संदी मेळून दी। आनी ह्या वेळार जेजू ओत्मीक भेट स्पिरिच्युअल कम्युनियन हे आमचे पोरजे थंय कर आनी तुका शेवलोल्या परी ह्या आमच्या पोरजेच्या काळजान भोगूं दी। आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू। Thank you, Jesus. Praise you, Jesus.
सर्गीच्या बापा, तुझ्या पुताची आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सरवणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें. आंकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयल्ल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक आमी नमस्कार करुया. तुझे सोशे आयल्या दुनिया मोजो तुझी मागूंका आयतोर तुझा सोमेस्ताचे दोन मागोय बरोस आमची आयतोर तुझा सोमेस्ताचे दोन मागोय बरोस आमची तुझी सुरशी आल्या दुनिया तुझे आदीन करूंका घे तू आमकां तुझ्या हातान आनी गोटोर तुझ्या गोपान घे तू आमकां तुझ्या हातान आनी गोटोर तुझ्या गोपान. जेजू मोगाळा, आमचे पासत तूं ह्या उंड्या आरपान हाजीर आसाय. आमचो धनी जावनूय समी जावनूय तूं ह्या साद्या उंड्यांत हाजीर आसाय. आमचे पासत हें तुजें दोनीपण ओळखून घेवन आमची मान बागोवन आमी तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता. जेजू मोगाळा, नमस्कार तुका आमी करता. आमचे काळीज तुका उबारता, मोग तुका दिता. आमचे पासत तूं ह्या उंड्यान हाजीर आसाय हें वळखून आमी घेता आनी काळजांतले उमाळे मनांतली चेतना खांदावेलो भार तुका दिता. जेजू नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता.
जेजू मोगाडा, आमची मागणी, आमची पिडा, आमचे दुख, आमचे काळजाचे माडे तुजे मुखार घेवन आमी आयिल्ली आसा. हे वेळार जेजू तुका आख्खो संवसार उबारता. ह्या संवसाराचेर तुजो उजवाड घाल. तूं आसा थंय काळोख ना, तूं आसा थंय भिरांत ना. आमच्याय काळजांतली ही भिरांत तुज्या आसण्या वरवीं पयस काड जेजू, आनी तुज्या उज्याचे कुरपेन, तुज्या पवित्र आत्म्याचे कुरपेन आमचें काळीज आमच्या काळजाक घोटाय दी, बोड दी जेजू. उबारता तुका आख्खो संवसार जो कोरोना व्हायरस पिडेंत वळवळटा. अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, गल्फ, आमचो भारत देश जेजू, आमच्याय भारत देशांत ही पिडा चडटा, वाडटा. अदीक करून महाराष्ट्राच्या ह्या राज्यांत, ह्या राज्याचेर तुजो उजवाड घाल जेजू. तुजें उमोडीक रगत धाड. आमचें गोंय, आमचो मडगांवची फिरगोस, आमचे बोर्देचो वाठार, आमच्या तारवटी भावांक, भयणांक, परदेसान आसलोल्यांक तूंच राख आनी सांबाळ. हे वेळार आमी तुका उबारता जेजू. वेगवेगळे पिडेंत वळवळटले पिडेस्त ओलंपियो, सिक्वेरा ह्याय तुज्या पुताचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुज्या उमोडीक रोगतान ताका पेकय. तुजो पूत फादर जॉन मेनेझीस तोवूय पिडेंत जेजू वळवळटा. ताचेरूय तुजी दिश्ट घाल. उबारता तुका रोशल ह्या तुज्या पुताक. उबारता तुका जेजू एलिस तावारीस ही तुजी धूव. फेनी फेर्नांडीस, हांचेर तुजी नदर घाल. आनी जाणी आपणा पासत मागूंक लायला जेजू, तांचोय ह्या वेळार उगडास करता. कायतानो ब्रिटो ह्याय तुज्या पुताक पेकोवणी दी. हे वेळार उबारता बायरन आरावूज ह्याय तरणाट्याक तुज्या रोगतान ताका धुवून काड. सोर पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचणेचो तूं अपरमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कश्टवतल्या पासत आमची तुका मागणी उबारता. ती खोनवाडायेन आयकून घे. ही आवजीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरा खाली येवंक आमी तुजे मुखार सरपटून आसा. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक, तांच्या घरच्यांक मनाची शांती आनी पिडेस्तांक परतून भलायकी दी. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक, दोतोरांक, विज्ञानिकांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच सोदून काडून
आनी जे सोद अर्दे वाटेक आसात ते पूर्ण जावंक तुजे कृपेन बोर. हे पिडेक लागून जायती भूक पडल्या, बेकारी वाडल्या. असलें सगळें दयाळ काळजां उत्पन्न कर आनी जी वेगवेगळे तरेन दुडवांचो आनी हेर आदार दितात हेवूय आमच्या भावा भयणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजे उमोडीक रगत शिवराय. ह्या पिडेस्ताक आमी भायराय ना जावं, आमकां तुजो उजवाड दी. आमच्या तारवटी भावा भयणांक, परदेसांत आसलेल्या भावा भयणांक सुरक्षीत गांवघरा पावय. तांकांय मनाची शांती दी. हेर राज्यांतलीं आमची भावा भयणां, कामदार भावा भयणां आपापल्या गांवांत वचूंक सोदतात, तांची वाट सुरक्षीत कर. तांकांय तांच्या घरा सुरक्षीत पावय जेजू. आमी जणेकल्यान तुजे मुखार सरपटून आमचे मागणे तुका उबारून हे पिडे विरोध आमच्यान झुजूंक जाता हें आमकां दाखय जेजू.